करता जाल्यार आमचो गांव रावून कितें आमी इतलो धनगर लोक सगळ्याक पावपी रावपी आमी डोंगराचे सगळ्याचे करपी लोक धनगर लोकांक जर तो मारता जाल्यार इतलो गव्हर्मेंट आमचो कितें दोळे धापून आसा गांवाक एकटो आयकना आनी एकट्याक जर गांव हो करता जाल्यार गांवाक मारता जाल्यार आमी रावून तरी फायदो कितें आमी रावपाचें ना न्हू हांगा कित्याक रावतले आमी आमकां कितें तरी परिमण कोणी तरी बाबा बरें जावचें कोणी तरी रावचें म्हणून आमकां कोणी तरी म्हायती दिवपाची कितें बाबा हें जावं नये हे गांवाचेर करूं नये म्हणून कोणी तरी कितें करपाचें आशिल्लें हो फुडें फुडें करता कोण पुलिसा कडेन गेले पुलीस तेचे कोणा कडेन गव्हर्मेंटा कडेन गेले गव्हर्मेंट तेचे जाल्यार आमचो कोण आमी रावपाचें कशें ते आमी कितें म्हणटा ते कोण ते येता पळय व्हडले व्हडले ते हांगा रावने आनी आमकां खंय तरी ते धाडून ये तेंच्यांनीच रावपाचें न्ही हांगा आमी कितें करतली बायल भुरगीं येवन सदांच आमच्या रस्त्यार रावपा जाता आनी सदांच आमी रस्त्यार रावपाची तेंच्यान आमकां रस्त्यार देवयला आमी केन्ना रस्त्यार रावूं नाशिल्लीं पूण आज हांव तेंच्यान जवळ जवळ 3 म्हयने जाले आतां आमी हेका लागलेले आसा हे चालू आमची ही ड्युटी आसा पंचायती वयता आनी कोणा कडेन वयता आनी कोणा कडेन वयता सदांच आमच्यान वचपाक जाता आनी आमचे वावर कोण करतलो आमची भुरगीं आमी कशी पोसपाची आज भुरगीं घरान येयल्या घाणी जेवणाक चेडूक वचना फाटदारार घाणी फुलेदारार घाणी करपाची कितें सांगा पळया तुमी आमकां इतलो गांव आमचो आसतना गांवाक तो एकटो मनीस भियेना म्हणजे त्या लायटीची कनेक्शनां दिल्ली तेणी परत जॉयन केली म्हटल्यार लायटमॅन तेजे आसा गव्हर्मेंट तेचे आसा लायटीचे आनी गांवाचे कितें आसा PWCचो पंप तेजो एक्शन करपाक गेली तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपूण इलिगल घेवन स्वता घेतला जाल्यार PWCचो काडून येयलो कित्याक तेंच्यांनी तो स्वताचे आसपाक जाय आसले न्ही 2 कनेक्शनां काडली एक कनेक्शन तेंचे परत लावन दिले कित्याक दिले ते दुसरे कित्याक दिवना अजून ते काल आमी म्हटलें म्हणून आमकां सरपंच म्हणपाक लागलो लायटमॅन तेचो आसा तांकां खबर आसा न्हू कितें भितर शिजता ते पंचायतीक सगळें खबर आसा भितर कितें आसा कितें ना तें तांकां खबर आसा न्ही फाटल्यान जर आमकां तुमी उलोवपाक सपोर्ट करपाक तुमी पंचायत अशी उलयल्यार लोक कितें उलयतलो पंचायत सदांच आमचे आवय बापूय आसता कितें पंचायतीचे मेंबर आसा पंच आसा सेक्रेटरी आसा तो परमनंट आसता ते कितें झरीचेच उदक पंच आसा ते 5 वर्सां पंच जाता दुसरे कोण तरी जाता पूण पंचांनी आमकां अशें उलोवं न्हय आमचे खातीर पंच उबे रावता पंच आमच्यानूच निवडून येता न्हू लोकांतल्यान गांवांतल्यानूच निवडून येता न्हू लोकां खातीर येयना ते आपूण येता व्हडले म्हणून आमकां अशी उतर दिवपाक जायना तेंच्यान आमी आज बायलो ना थंय भुरगीं बाळ आमची रस्त्यार सरता डेली सद्दां रस्त्यार सरता आमी सद्दां जर रावतली थंय उदक पिवपाक गेल्यार आमकां उदक सामको रेबो येता लायट आमकां दिसाक 10 फावटी जरी वयता आमी करतली कशी हितून कसो कायदो करपाचो तुमी सांगपाचें आमकां घेतली वचना आय डोंट नो कित्याक म्हणून लायक त्याचे कितें तेणी सगळें सेट करून दवरला पॉलिटिकली मायट बी तो स्ट्रॉंग आसतलो आनी आमची घेतली वचना आय डोंट नो कित्याक म्हणून लायक त्याचे कितें तेणी सगळें सेट करून दवरला पॉलिटिकली मायट बी तो स्ट्रॉंग आसतलो आनी आज तुम्ही हांगा कित्याक बसला आमकां खूब वाज येता खूब हेजे संग वाज येता आणि आतां आमी हांगा बसला ती उठपाची ना बसलेली म्हणजे फाटले दीस वाज येतलो का आतां ते 2 दीस जाले खूबूच येता म्हणजे एनी प्लांट आपलो बंदूच करूं ना अजून ना पण आपलो बंदूच तेणी करूंक ना सगळें काम चालू तेचें आहा आमकां जेवण जेवपाक जायना पाणी पिता म्हटल्यार पाणी पिवपाक जायना आमकां कितें च्या पितली म्हटल्यार च्या पिवपाक जायना सदांच जर सांज सकाळ असो 3 टायमाचो वाज येयलो जाल्यार आमी जेवण जेवपाचें कशें आनी ती भुरगीं आमची येतली कशी भुरगीं म्हणटा आई म्हाका नाका शी आई म्हाका वाज येता कसलो गे शी आई म्हाका हांगा घाणी येता गे म्हाका नाका गे जेवण तें जेवण व्हरून आमी भायर उडोवपाचें परत अर्दे वरान परत कितें म्हणटा भुरगीं आमकां भूक लागली म्हणटा परत जेवण दिलें परतूय तांकां वासूच येता ती भुरगीं तशीच जेवण उडयता भायर व्हरून आनी हो वाज आमचो बंद जायना ते म्हळ्यार आमी हांगासरली उठना आनी आमी हांगासरली हालची ना आमी मेली जाल्यार हांगाच मरपाचें ना जाल्यार कोणी आमकां खंय व्हरपाचें ना जाल्यार हेजो विकास कितें तरी लावपाचो कोणी तेन्नाच आमी उठली तेजे मदीं आमी उठना आनी तेजे मदीं आमी हालना नमस्कार हांव वर्षा जोरे पंच मेंबर मोल्याचे आमच्या पळसकाटार तुमकां खबरच आसता 500 एकर फूट हे आमी कंटी तेचे चालूच आसा ते वासाचे बी आनी आमी पंचायतीन सुद्दां आमी तेचे कितें ट्रेड लायसन आसा ते सुद्दां रिवोक केला आतां 30 मार्च तेचे लायसन आसा रिन्यू करपाक सुद्दां आशिल्ले ते आमी तेचे रिन्यू सुद्दां करूं ना तरी पूण येयल्ले गो तेचे चालूच आसा ते मातशें तुमी मातशें हांगासर कोण आसा ते सीएमाक लागीं सुद्दां हांव रिक्वेस्ट करता खरें कित्याक तेणी सुद्दां आमचे खरें आमकां पाशत ना आतां काडपाक आमी हांगासर पुलीस सुद्दां कोणूय आमी उठपाचें ना हो वाज तुमकां सदांच येता हांगा सदांच चालू आसा म्हटल्यार तो मनीस तुमकां आयकत ना कोणा 500 एकर म्हणटा तो मनीस तेजो ओनर तो आयकत ना आयकत ना कितले आमी सांगून आसा तेणी सुद्दां आमकां कितले सांगलेलें आसा आमी हांगासून प्लांट उठयता आपूण काडटा दुसरो जागो पळयला
आं तरी पूण ते फटींग उलयत कितें म्हूण सारकें सांग न्ही आमकां. पाशेत पिटर जाले आमच्या लोकांचे सगळ्यांचे. आं ओके